चिंबला फ्लायओव्हराचेर कारीन दुचाकीक धपको दिल्ल्यान एकलो गंभीर जखमी जालो। ह्या अपघाता उपरांत कार चालकान घडणूक थळा सावन पळ काडलो। पळयात। गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू। चिमलकारांनी वाठारांत आशिल्ल्या तळ्याचेर प्रस्तावित युनिटी मॉल आनी प्रशासकीय टावरा आड उपोशण सुरू केले। सरकार आदिवासी समाजाक सदांच उणे लेखता असो आरोप करून चिमलकारांनी थळाव्या प्रकल्पाक खर विरोध केलो। हांगासर आमी गांवचे लोक जे आसा ते उपोशणाक बसलेले आसा। आतांच आमी देव बांयगीणकाराक परतून एकदां घराणें घालून आयला आनी तेचे कडेन एक प्रार्थना केल्ली आसा की कशे तरेन हो आमचो गांव जो आसा ह्या तळ्याच्या बाबतींत आमकां न्याय मेळोवपा खातीर तळमळटा आनी ह्या कामाचेर सरकारान हे जे कितें काम चलयल्लें आसा तेचेर कोर्टाची स्टे आसून निर्बंध आसून सुद्दां एक प्रकारची गुंडागिरी दादागिरी करून कोर्टाचो अवमान करून हे काम आतां जवळ जवळ म्हाका दिसता 4 जे पोकलीन JCB भितर काम करता आख्खे म्हणजे आख्खो विध्वंस तेंच्यांनी ठरयल्लो आसा केल्लो आसा चालू। तेन्ना ह्या उपोशणाक सरकाराचे दोळे उगडचे, मुख्यमंत्र्याचे दोळे उगडचे, पर्यटन मंत्र्याचे दोळे उगडचे, आमचो सरपंच आनी सेक्रेटरी जेंच्यांनी आमचो गळो कापलेलो आसा, आमच्या फाटीन सुरी खुपसलेली आसा, त्यांच्या आता तरी दोळे उगडचे। ह्या सरकाराकडे मागता की हो जो युनिटी मॉलाचो आणि त्याच बरोबर त्याच्या नंतर जे काम सुरू जातले प्रशासन स्तंभ हे प्रोजेक्ट जे आसा सरकारान स्क्रॅप करचे, नाका आमकां हे। कित्या खातीर हे काल आमी सगळ्यांक वर्तमानपत्रांक आणि तुमच्या आमच्या मिडियाक सगळ्याक सांगिल्ले आसा, सबंद गोंयभर हो मेसेज आमी पावयल्लो आसा की जर तर हो प्रकल्प हांगासर जर येयलो जर आमचे पर्यावरण, दोंगर, उदक, त्याच बरोबर हेचे जे सायड इफेक्ट जे आसा हे युनिटी मॉलाचे, कचरो म्हण, सिवेज म्हण, सगळी वेस्टेज म्हण सगळी, हेका लागून तशें आतां इंदिरा नगराक लागून आमचो गांव पिड्ड्यार जाल्लो आसा, तशें हेका लागून ह्या प्रोजेक्टाक लागून आमी खंयच उरतना की आमिशा आमकां दाखयली वयता की तुमकां एम्प्लॉयमेंट मेळटलो, हे मेळटलें, ते मेळटलें म्हणून। बाबा हांव मागता सरकारा कडेन आमकां तुमची ही प्रलोभनां ज्यो आसा हे गाजर आमकां दाखोवनाका तुमी। आमी बरे कश्ट करपी लोक, तुमी हांगा पळयला आतां आमकां लज बीच कांय ना। जो कितें आमचो एटायर आसा, आमचे जे व्या आसात, आमी जशें जीवन जगता शेतांनी वयता तशें आमचे कांय आमचे यूथ सुद्दां आसा ते हांगासर बसलेले आसा आमची पारंपारीक कपडे न्हेसून। कित्या खातीर कळपाक जाय आमी आमची संस्कृती राखता, सगळे राखता आमी।
आणि हे जर सरकाराक जर ही आमची जर संस्कृती जर आसा ती नष्ट करपाची आसा तांकां तेजे कांय पडलेले ना. सरकारान एक हे काडचो व्हाईट पेपर काडचो आणि सांगचे अशें की ह्या गोंयान आमकां आदिवासी नाका म्हणून एकशे लोक नाका म्हणून. आता आमचो बिरसा मुंडा जो आमचो तेजी एकूच प्रेरणा आहा जल जमीन आणि जंगल हे वाचोवपाक जाय. जर आमचे जंगल वाचतले जमीन वाचतली जल वाचतले जाल्यार आमी आदिवासी आहा ते वाचतले जाल्यार आमी वाचपाक ना. तो तेणी ब्रिटिशा विरुद्ध तोचोच लढो दिल्लो. तोय 25 वर्साचो भुरगो आसलो आणि आपल्या ट्रायबल जे कम्युनिटी आहा तिंगा एकठांय करून तो ब्रिटिशा विरुद्ध लढटालो कित्याक तेवूय जंगलाचेर हडप करपाक येयल्ले. तशेंच आमी आमच्या गांवचे चिमला शिरेन गवलेबाड गांवांत जितले ट्रायबल आहा तितल्यांनी एकठांय जावन आयज आमी जो युनिटी मॉल जाता ते जंगल आमी वाचोवपाक जाय. आयज जर आमी वाचयना जाल्यार आमी सोंपतले. आमचो अस्तित्व म्हणटा तो उरपाक ना. आयज ह्या सरकारान सगळ्या लोकांक हांगा भुकेक लायला. हांगा भुकेक रावा सांगला. हांगा स्ट्रायकार बसचे पडले आमकां. हे एक्चुअली हो रोड हो सर्व्हिस रोडाचो आनीक सर्व्हिस रोडाचो हो सायड रोड ते रस्त्यार आमकां बसचे पडला. फक्त एकूच कारण की हो सरकार आमच्या सरकारी डिपार्टमेंट ऐकना. आणि जसं की सांगले की परत हे आमकां करचेच पडटले. हो एग्रेसिव्ह रूप आता हे जे आमचे युद्ध आसा ते खूप एग्रेसिव्ह वयतले. सांगपाचें म्हटल्यार हेका जबाबदार आसा आमचो आमदार जाका रुदोल्फ फर्नांडीस आनी उर्फ रुद्रप्पा म्हणटा ताका आमी ताका नांवूय धरलेलें आमी रुद्रप्पा म्हणून. तेजी आयज अशी हालत जाल्ली आसा. आमी पयले झेडपी इलेक्शनाक तो लुपान भोंवतालो. तो शिरेन सारको भोंवना तो गवळे पठाण सारको भोंवना गांवांत किल्लांत तो सारको भोंवना. साजी सोड तो इंदिरानगरान तो लुपान भोंवला. ही तेजी हालत जाल्ली आसा. तेन्ना रोदोल्फ फर्नांडीस आपले सगळे झाडां पेडां सगळे घेवन आयिल्लो आनी थंय ह्या सेम जाग्यार रोदोल्फ झाडां लायतालो. 2 म्हयने ती शिपून म्हणून घेतली. अरे बाबा रोदोल्फ बाब तुका विचारता हांव आतां बीजेपी सांगता मरे आतां तूं बीजेपी वालो जालो न्ही आतां तूं काँग्रेस वालो ना. कितें तुमी सांगतात कितें एक झाड म्हाका नाम लगाव म्हणून आनी तूं वता थंय आपल्या आवयचे मामीन अशें केलें मामीन तशें केलें. ती मामी नांवान झाडां लायिल्ली आतां उडयता. दिश्टी पडना तुका? हा दिश्टी पडना? मातशें तुका पडलें ना? तूं बीजेपी वालो जालो जायत आमी जाली ना. तूं विसरलो आसतलो की लास्ट टायम ह्या लोकांच्या दारांनी आपूण कितें म्हणून मतां मागपा आयिल्लो. 2 फावटी आमी तुमकां धांवडायल्लो. 3रे फावटी तुका आमी निवडून दिल्लो. आतां परत तूं खंयच्या तोंडान आमच्या दारान येतलो? आतां झेडपी पळय कोण राविल्ले त्या कॅन्डिडेटाक घेवन काय तूं आयलोच ना. कितें तुवें म्हाजें घर पळय म्हणटा तांच्या कुस्तार तूं आतां निवडून आयला. आनी आमी कितें काडला आदिवासी नीज गोंयकारां आमची मतां नाका मरे तुका त्याच मताचेर येतलो तूं. हा दुसरे आमचे झेडपी पळय ते कोण गौरी म्हणटा कामत आयला पळय बायल निवडून आयला म्हणून म्हाका उमेद. गौरी निवडून आयला म्हणून म्हाका उमेद कारण त्या बायल मनीस म्हणून. पूण बाय तूं त्या दिसा जेन्ना निवडून भायर सरून आयले आनी तूं जे पळय उलयलें की कोणी तुका विचारलें युनिटी मॉला बद्दल तुजें कितें मत तुवें सरळ सांगलें तो आपलो विशय न्ही तो सरपंचाचो विशय म्हणून. तो जर सरपंचाचो विशय जाल्यार तूं कितें काडला तुका लागून तोच मरतालो मगो. बीजेपीक वोट घाला गौरीबाये निवडून काडा म्हणून. हा जाल्यार तूं आतां सांग तुजो तो सरपंचाचो विशय जाल्यार तो सरपंच खंय आसा? खंय घेतला तो? आमचो गांव विकलो मगो ताणें. हांव जाल्लें हांगाच आनी लगीनूय हांगाच जाला. जेन्ना हांव जाल्लें तेन्नासून हांव पळयता हे तळे कितले व्हडले आसले आनी हे तळ्याचें उदक आमी लोक कशें यूज करताले ते. आनी आजून मेरेन त्या तळ्याचें उदकान लोक भाजी रोवन काडटा आनी विकता आनी आपलें पोट भरता. जावं हे मातूय हे गव्हर्मेंटाक कळना. हे सामकेंच आमच्या एसटी लोकांच्या फाटल्यान कित्याक लागला कांयच कळना आमकां. आमच्या बारीक लोकांकूच हे कित्याक खावपाक सोदता. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकार. At least 15 people have died, and 19 others were injured after a passenger bus plunged into a deep ravine in western Guatemala. The bus accident occurred on the Inter-American Highway late Friday, prompting a major rescue operation
and a national mourning period declared by the government. The crash took place in the Solula region, between kilometers 172 and 174 of the Inter-American Highway, an area known for rugged terrain and dense fog that limits visibility. Emergency services worked for hours to reach the wreckage and recover victims. Firefighters say the victims include 11 men, 3 women, and a child. The injured were rushed to nearby hospitals, while relatives gathered at the scene and medical facilities searching for loved ones. President Bernardo Arévalo announced 3 days of national mourning and pledged support for families of the victims. Road safety remains a serious challenge in Guatemala's mountainous regions, where narrow highways and hazardous conditions contribute to frequent accidents. Authorities are investigating the cause of the crash, and emergency services continue to assist those affected. Further details are expected as the situation develops. Lindsay Menezes and Omakar Deshprabhu for Goa 365. The court's intervention comes amid growing debate over a new definition of the Aravalli Hills approved earlier this year. The definition classifies hills based on elevation and proximity, aiming to bring uniformity across states like Rajasthan, Haryana, and Delhi. Environmental groups have raised alarms, warning that parts of the Aravallis could fall outside protection under the new criteria. They argue this may expose vulnerable areas to mining and construction, weakening safeguards for forests, wildlife, and groundwater recharge zones. The government maintains the definition offers clarity and strengthens regulation, while banning new mining leases until a sustainable management plan is finalized. The Supreme Court is now set to examine whether the framework balances development needs with ecological protection. As India watches closely, the Supreme Court's S. Suo Motu intervention underscores the high stakes involved in safeguarding one of the nation's most sensitive ecological landscapes. The outcome of Monday's hearing could have lasting implications for environmental governance, mining regulation, and livelihoods linked to the Aravalli ecosystem. Lindsay Menezes and Sanika Nagvikar for Goa 365. झारखंड जमशेदपूर वेव्ह इंटरनॅशनल हॉटेलांत जाल्ले 54वे राष्ट्रीय ज्युनियर ओपन बुद्धिबळ सर्तींत 14 वर्साचे पिरायेचेर राष्ट्रीय ज्युनियर अंडर 19 बुद्धिबळ सर्तींत भांगरा पदक जिखपी गोंयचो पयलो खेळगडो जावन गोंयच्या इथन वाजान इतिहास घडयलो. 14 वर्साच्या पिरायेच्या इथन वाजान राष्ट्रीय ज्युनियर अंडर 19 बुद्धिबळ सर्तींत भांगरा पदक जिखले. 11 फेरयेंतल्यान अपूर्व 10.5 गुण मेळोवन 16 ते 24 डिसेंबर मजगती झारखंड जमशेदपूर वेव्ह इंटरनॅशनल हॉटेलांत जाल्ले 54वे राष्ट्रीय ज्युनियर ओपन बुद्धिबळ सर्तींत इथनाच्या वर्चस्व गाजिल्ल्या कामगिरीक लागून ताणें 1.5 गुण मेळयले. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी अरुण नाईक